नमस्कार, हांव जितेश कामत. शेखर नायक यूट्यूब चॅनला मार्फत हांव हांगा दाखोवंक सोदता की हांगा पळय खळी आसा ही. आतां आमी जे उबे आसा हे सारके आमी नॅशनल हायवे 66 गोंयच्यान मुंबय जो रोड वता त्या हायवेर 4 लेनिंगार आमी उबे आसा. हांगा म्हज्या दाव्या सायडीन हांगा इंडस्ट्रियल इस्टेटीक वचपाचो रस्तो आसा, सर्वीस रोड, आनी आमी हांगा उबे आसा. हांगा ही खळी आसा जी खळी रेन वॉटर गटर ते रेन वॉटर आउटलेट म्हणटा का, म्हणजे पावसाचें जें उदक येता ताका वचपा खातीर वाट केल्ली आसा. आमी आतां जर ह्या खळयेन पळयच्या जाल्यार हो जो कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसा आनी कसली केबल घाल्या ती आमी नकळो. ती सिवेज केबल, ती अंडरग्रावंड इलेक्ट्रीक केबल, काय आनी कसली उदकाची केबल तें आमी नकळो. पूण हें जें कितें काम केल्लें आसा ताणें गटरान जे पावसाचें उदक वचपा खातीर गटर आसा तातूंत ते घाला. म्हणजे आपलो खणपाचो खर्च ताणें सगळो वाचयला. फाल्यां एस्टिमेटर तो खणपाचो खर्च आसतलो, एक्सकेवेशन चार्जीस ते तो गव्हर्मेंटा कडल्यान वसूल करतलो. पूण हांगा ताणें खणपाचे आपले त्रास आनी खर्च हे ताणें कमी केल्ले आसा. आनी ही पायपलायन ह्या रेन वॉटर आउटलेट गटरान घालून दवरिल्ली आसा. आतां हाजें हें जातलें की फाल्यां पावसान सगळे जे पावसा पयलीं सुद्दां पावसाच्या तोंडा मुखार म्हणूंक शकता जे सगळी माती आसा आनी खंयचे फातर आसा आनी कितें घाण आसा ती सगळी हातून शिरकतली. आनी एक टायम असो येतलो की हो हायवे जो आसा तो फ्लडींग जातलें. हांगा सगळें उदक हायवेर येतलें आनी हायवेची क्वॉलिटी आहा ती वाट लागतली आनी हायवेचें निसंतान जातलें. पयलींच आमी जाणा की कसल्या क्वॉलिटीचे हायवे बांदिल्ले आसा. तातूंत जर असलें उदक ह्या हायवेक मेळत जाल्यार ताजे जे पाड पडपाचे आसा ते बेगीन पडटले. जर ते 5 वर्सांनी पडपाचे ते 1 वर्सान पडटले. अशी हांगा परिस्थिती आहा. हांगा जर फाल्यां घाण शिरकली, माती पडली शिरकली, फातर शिरकले, कशें साफ करतले? कांयच ताका उपाय ना साफ करपाक. आनी हांव म्हणटा हे कॉन्ट्रॅक्टर बरें ताणें घाले मरे पायप, इंजिनियरांकूय दोळे ना. तुमी कित्याक आसा तर थंय? कित्याक तुमकां आमचो टॅक्स पेयर्सांच्या पयशान तुमकां पेमेंट दिता ह्या गजालींक खातीर ते असलें करपाक? अरे इंजिनियरींग शिकून तुमी थंय कोणाच्या पांया पडटा MLAच्या आनी कामाक लागता मरे, आनी हे असलें करपाक कामाक लागता तुमी हांगा सांगूंक जाय आशिल्लें मरे घालनाका म्हणून. ह्या रेन वॉटर आउटलेट गटरान तुमी केबले कशें घालपाक दिली? हाका फक्त कॉन्ट्रॅक्टरूच जबाबदार ना, हाका ते सगळे इंजिनियरूय जबाबदार आसा जे ह्या कामार आसता आनी जे हे हांकां असलें करपाक दिता. म्हजी मागणी आसा, हांव ते शोध लावपाचो खंयचे डिपार्टमेंट कितें ते ताज्या पयलीं म्हजी मागणी आहा ते काडूंक लावचे आनी जो डबल खर्च आहा, कित्याक आतां काडून परत ले करपाक ताका डबल खर्च जातलो. हो जो खर्च आसा तो त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान आनी इंजिनियरा कडल्यान वसूल करचो सरकारान. आनी फुडें सुद्दां फुडें पळय हांगच्यान अशें व्हेला, खंय जागो मेळटा थंय अशें व्हेला, पूण फुडें तांणी जमनींतल्यान काडला हांगा. हे पळय थंय फुडें वचचें न्ही थंय, हे पळय थंय रस्तो फोडून व्हेला भितरल्यान. हे पळय थंय रस्तो फोडून व्हेला आनी थंय मागीर ते बद्द फुडें त्या सर्वीस रोडाच्या सायडीन भायर काडिल्ले आसा. मागीर हांगा आनी गटरांतल्यान कशें व्हेलें? कोणाचे सुपीक डोके काय म्हणटा हांव की गटरांतल्यान तुमी पायपां व्हरता. अरे ते गटर उदकांत आसा, तुमची पायपां घालपाक न्ही. हे पळय हांगा पळय हांगा सारकें मागीर रस्तो फोडून थंयच्यान व्हेला पळय पायपलायन. पळय सारकी ही मागीर फुडें वता आनी थंयच्यान मागीर थंय मेरेन ती सोंपल्या, ती फुडें वचून काम करूंक ना दिसता. कळ्ळें? यो पळोवया. ही पळय ही अशी हांगच्यान व्हेल्या पायपलायन रस्तो फोडून. आतां ह्या रस्तो फोडला ताजें केन्ना तो सारको जातलो देवाक खबर. कित्याक हो तो फुडें जो रस्तो पयलीं फोडिल्लो तेन्ना आमकां इंजिनियरांनी जेन्ना शेखर नायकान फोन केल्लो तेन्ना त्या AEन असिस्टंट इंजिनियरूच मरे तो, ताणें तेन्ना सांगिल्लें की आपूण बेगींतल्या बेगीन हें जालें काय ना सोमतें 8 दिसां भितर खंय डांबर घालतलो. ताजे ते 8 दीस वचून येवंक ना. हे पळय 8 दिसां भितर डांबर घालतलो म्हणटालो तो. आतां ह्या गजालीक कमीत कमी 6 म्हयने जाले आनी हाजे 8 दीस वचून येवंक ना. वर्सभर जालें. वर्सां पयलीं केल्लो आमी व्हिडियो. मागीर पळय म्हाका सुद्दां दिसलें 6 म्हयने म्हणून. हय वर्सां पयलीं शेखर म्हणटा तेच्या प्रमाणे वर्सां पयलीं खंय आमी हो व्हिडियो केल्लो. हांगा ते एक काम चालू आसा बाळू फडकेचें, ताज्या सायडीन ते सर्वीस रोड आसा, फाटल्यान स्पायस गोवा आसा. हे पळय हो सर्वीस रोड वयल्यान येयला. हे आमी पळय बसी पळय कितें जाता हांगा सगळ्यो लागता येता त्यो. आमच्यो गाडयो सुद्दां शेखर लागता हांगा. हांव बी हांगच्यान गाडी घेवन आमच्यो गाडयो हांगा लागता. ते केदो व्हडलो होणकाला.
हे हांगा बॅरिकेड घाल्या ते जे पायप थंय पळय गटरांतल्यान हाडला ते हांगा अशें जमनी पंचान हाडून हांगा खंय तरी ते बांदून दवरला ताणें सद्या फुडें खंय तरी व्हरपाचें आहा तें कळ्ळें ही कसली पायपां कितें आमकां खबर ना पूण एका वर्सा पयलीं जेन्ना आमी हांगा व्हिडियो केल्लो तेन्ना आनी कसली पायपां घालताले तेन्ना ते अंडरग्रावंड केबलिंगाची पायपां घालताले आनी तेन्ना आमकां इंजिनियरान सांगिल्लें येईन म्हापशेच्या की हे रोखडेच आमी खंय 8 दिसान पायपां घालून जाली की 8 दिसान आमी खंय डांबर घालपाचें आसा आतां वर्सभर जालें हेंय डांबर घालपाचें उरलां तें फुडें मेरेन म्हणजे सुशांत तो कावन्सिलर आहा पळय आमचो सुशांत हरमलकार ताज्या शॉपा कडल्यान फुडें मेरेन थंय मेरेन रस्तो असोच आसा आनी अजून डांबर घालूंक ना हे पळय बस पळय बसीक पळय कितलो त्रास जाता पळय जर बसीक त्रास जाता जाल्यार 2 व्हिलरांक आनी 4 व्हिलरांचें कितें जाता आसतलें सांगा तुमी पळय बसींक त्रास जाता येद्या व्हडल्या तांचे हरशीं टायर बी व्हडले आसता तो ह्या होणक्यातले हे 4 व्हिलराचे पळय त्रास पळय ते लागता मरे हे हां गाडयांची वाट ती वाट मनशाची वाट पळय आसा पळय हे अशा तरेन सामान्य मनशांक कित्याक त्रास दिता हे सरकार आनी प्रशासन म्हाका खबर ना सामान्य मनशांक त्रास दिवपाचें चल्लां सकल रोड आहा न्हू दोनूय सायडीनी कार पार्किंग आसता हय त्या भायर हे सर्वीस रोड सायडीचे रोड ट्रॅफिक पुलिसान लक्ष दिवंक जाय फक्त फायन मारपाचें न्ही फायन तुमी सामान्य मनशांक मारता पूण हांगाचे व्हडले व्हडले हॉटेली आसा थोड्या जांचे रोडार पार्किंग करतात ते गाडयो कित्येक गाडयो हांगा रोडार रस्त्यार पार्क केल्ल्यो आसता थंय तुमी कित्याक लक्ष दिना थंय वचा हांगा जर तुमी परिस्थिती आज पळयच्या करासवाडा 4 रस्त्यार सायडीचे जे सर्वीस रोड बी आहा तांची सामकी वायट परिस्थिती अशी आसा दोनूय सायडीन गाडयो पार्क केल्ल्यो आसता अशे रस्ते खणून दवरिल्ले आसा लोकांनी कशें वचपाचें सर्वीस रोडान वयल्यान हे अशें खणून दवरिल्ले आसा वता थंय पळय आतां हे ट्रकान पळय तो कसो काडटा तो पळय फाल्यां मातसो चुकामूक जाली जाल्यार असले ट्रक भितर गांडवर पडूंक शकता मागीर रस्तो बंद हे पळय ट्रॅफिकाची पळय सगळ्या गाडयांची हालत पळय सगळ्यांक थंय स्लो बाबड्यांक पळय ती धाडावता आतां हातून गाडयेची वाट लागता ती लागता मनशांची वाट लागता कितले जाणांक बॅक पेन जाला आसतलो आतां पळय 1 वर्स जालें आतां शेखर म्हणटा तशें 1 वर्स पयलीं आमी हांगा व्हिडियो केल्लो हो तर करीत ना ते पॅच प्लस हांगा फूल सकयल सुद्दां तसोच पॅच आसा त्या भायर सायडीचे जे रस्त्याच्या सायडीन सुद्दां जे खणून दवरला ते सुद्दां पॅचवर्क करपाचें काम हे डिपार्टमेंटान केल्लें ना फक्त विचारता तेन्ना सांगता आमी 8 दिसान करता 10 दिसान करता आनी हांचे 8-10 दीस केन्नाच येना पळय सगळी वाट लागिल्ली आसा मातशें हांव म्हणटा PWD डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट मागीर ती जी केबली कोणें घाल्यात ते डिपार्टमेंट सगळ्या डिपार्टमेंटांनी हांगा लक्ष दिवचें हांगा येवचें हांगा मुद्दम सर्वीस रोड भोंवून भोंवचें तुमकां कळटलें की हांगा कितें परिस्थिती आहा ती म्हाका खबर आसा हांगा थोडे इंजिनियर अशी थिवीच्यान पेडणेच्यान हांगा येवपी आहा सदां तांणी एक्चुली कंप्लेन करूंक जाय वचून आपल्या डिपार्टमेंटाक सांगूंक जाय हांगा कितें जाता ते त्रास पळय हांगा कितें जाता पळय हांगा चलपाक जागो ना जर फुडल्यान ट्रक आयलो बस आयली हांगा चलता ताणें कितें करपाचें हे पळय आतां कदंब आयली आतां चलता ताणें कितें करपाचें मनशान एक तर ताका रावचें पडलें नाल्यार तो दुसरो तो सकयल पडटलो होणक्यान हे पळय हांगा मनशाक खंय चलपाक चान्स आसा हांगा व्हडले बस आयली व्हडली हेवी वेहिकल आयली की हांगा मनशाक चलपाक सुद्दां त्रास चार रस्त्या कडेन हांव मुद्दम मागता सगळ्यां कडेन जे जे ऑथॉरिटीज आसा तांणी 4 रस्त्यार येवचे सगळे सर्वीस रोड भोंवचे त्या भायर हो जो हायवे आसा ताजे जो फ्लायओवर 4 रस्त्यार आसा थंय सकयल होणको पडिल्लो आहा व्हडलो होणको आतां मदीं कितें मातशें पॅचवर्क म्हणून केल्लो पूण तो आतां कितलो तेंप तसो आहा थंय गाडी धाडावता आनी कितें जाता स्पेशली 2 व्हिलरीन कोण येता ताजें कितें लक्ष नासता तो आनी कितें तकलेन वेगळें आसता आनी सडनली जेन्ना ताका होणको दिसता तो ती 2 व्हिलर अशी म्हणून सायडीक घेता ती सायडीक घेता तो अपघात जावंक शकता एक्सिडेंट जावंक शकता ह्या सायडीनूय बायक येता गाडी येता ती ताजी बसूंक शकता ही ताजी फॉल्ट म्हणूंक शकना मागीर अरे तुमी रस्तेच सारके दिना आनी तांच्यो फॉल्ट हेल्मेट कोण घालून येना ताका तुमी रोखडी फायन मारता हांव म्हणटा मारा ती मारूंकूच जाय फायन पुणून ह्या होणक्यान समज कोण पडलो आनी ताका एक्सिडेंट जालो जाल्यार कोणाची जबाबदारी मागीर फायन ही तुमकां पडूंक जाय न्ही ट्रॅफीक पुलिसाक
मागीर तुमी रूल असो काडा, फाल्यां होणक्यान कोण पडलो जाल्यार ट्रॅफीक पुलिसान फायन भरची, थंयचो जो इंचार्ज आसा ताणें फायन भरची. कित्याक फाटीं म्हजें जाल्लें, हांव गाडी घेवन वतालो, ते कितें मदीं ते बॅरिकेड्स ट्रॅफीक पुलिस म्हज्या गाडयेर पडले, चेप पडले. ते कोणें हांवें खर्च म्हज्या बॉल्सांतल्या पयशान करचें पडला. एक्चुली म्हाका तो खर्च ट्रॅफिकेन दिवंक जाय, तुमच्या मिस्टेकीन पडला ते. मागीर तसोय रूल काडचो आतां गव्हर्मेंटान. तशेंच आतां ह्या सर्वीस रोडा कडसून वयर जे आतां दाखयला आमी जितेश कामत उलयला, सकयल येयले काय हांगासर एक आहा, हें आतां एका आतां कितलेच म्हयने जाले, हेजेरूय कांय करूंक ना, माती घालूंक ना, डांबर तो सोडूनच दी, कितें तें घालूंक जाय, गुणे वयर येयलेले आहा. हेजेर फाटल्या फाटी व्हिडियो केलेलो, हें सगळें जशें तें आहा तशें वयर जाला, तशेंच हांगासरूय जाला, तशेंच फुडें सिग्नला कडेन थंय जाल्यार परतें जाला. फाटल्या फाटी व्हिडियो करून तेंच्यांनी मातशें कितें घातलेलें तें सगळें गेलां परतें. आतां हें सिग्नला कडेन हें पळय, हो एक खड्डो, फाटल्या दिसांनी पावसान हांगा अख्खें उदीक भरतालें, तेजेर व्हिडियो केलेलो, कळनासलें, आनी टू व्हिलर पडटाले म्हणून व्हिडियो केलेलो. मागीर तेंच्यांनी हाडून माती घातली, म्हळ्यार परतें तेंच जालें, फक्त माती घालात, ऑड मिक्स करपाचें ना. घरांत ऑड मिक्स करपाचें. अख्खे म्हापश्याचे रोड, तशें सर्वीस रोड, आतां अख्खे सर्वीस रोड कितलेच कडेन सगळे सर्वीस रोड गेलेले आहात. हे पळय हेजी पळय परिस्थिती कितें जाली, हें पळय कितलें डीप जाल्लेलें आहा तें. तो स्पीड ब्रेकर तो अर्दो जाला. हें जें खणलें केबल घालपाक तेन्ना एका वर्सा पयलीं, मागीर तेजेर कांय करूंक ना, थंय सोडलेलें आहा तें. आतां वयर परतें खणपाक स्टार्ट केला, परतो आनीक कसलो तो केबल थंय येयलेलो आहा, तें आतां आमी दाखयला. तें आतां केबल तसोच उरतलो म्हाका दिसता, तो अर्दो भायर काडून दवरला, तो अर्दो तेंच्यांनी गटरान घातलेलो आहा फाटल्या हायवेचेर. शॉर्टकट मारलेले आहा फायदो करपाक कॉन्ट्रॅक्टरान. आनी ते आतां जितेश कामतान उलयला, हे जे इंजिनियर आहात ते कितें पळयता काय म्हणून हांव खूब कडेन दाखयता. आतां जे कोण काम करतात, लेबरांक धाडटात, त्या लेबरांचेर तांकां पळोवपाक कोण वचना, ते आपल्याक जाय तें करतात. जर एक बोर्ड जर हेवटेन लागल्यार रायटान लागल्यार लेफ्टान बोर्ड लावन वयतात. आनी ही आमची अशें हें जाल्लेलें आहा, आमचे म्हापश्याची हें जाल्या, अशी दशा जाल्लेली आमची म्हापश्यांत न्हू, बाकी कडेन तेंच जाल्लेलें आहा.